दिल्ली आसा आनी म्हाका परत एकदां तुमकां सांगन दिसता की हो जो प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो तो हांवें ऑर्गनायज करूं नाशिल्लो नाजाल्यार खंयच्याच आमदारान ऑर्गनायज करूं नाशिल्लो. वी वेर इनवायटेड. तातूंत भितर परमपूज्य ब्रह्मेशानंद महाराज येताले. सो तांच्या पाद्यपुजा करपाचें एक सौभाग्य म्हाका आशिल्लें. सो तुमी पळयलां आसतलें हांव सवळ्यानूय आशिल्लो आनी वी वेर इनवायटेड. परशुराम जयंतीक आमी इनवायट केल्ले आशिल्ले. सो नॅचरली आमच्या धर्माचो परशुराम जो जनक आसा ताच्या जयंतीक म्हणून आमी थंय गेले. पूण ताच्या मागीर जे वक्तव्य थंय जालां म्हाका दिसता इट इज व्हेरी अनफॉर्च्युनेट. आमी सगळ्या स्तरार ते कंडेम करतात. असल्यो गोश्टी आमी गोंया भितर टॉलरेट जावपाक दिवपाक ना. हांवें पयलेंय सांगलां आमचें गोंय ही एक पिसफूल स्टेट आसा आनी आमी हाजे पयलीं इतलीं वर्सां एकसारान सगळीं राविल्लीं आसा. हिंदू भाव, क्रिस्तांव भाव भयणां आनी मुस्लीम भाव भयणां ही तिगूय एक कम्युनल हार्मनीन आनी ताच्या खातीरूच देशभरान गोंयान एक सेक्युलर आनी कम्युनल हार्मनीन रावता म्हणून सगळ्यांचें आमचें उदाहरण दिता. तेन्ना असल्या टायमार असले एक कोण तरी येवन भायल्यान कसले वक्तव्य करता, एक कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट करता, आमचे भितर एक डिवायड करपाक पळयता. म्हाका दिसता विच इज टोटली नॉट एक्सेप्टेबल आनी हांवें ताजें खंडनूय केल्लें आसा. आनी म्हाका तें कळटकूच हांवें इमिडिएटली ऑनरेबल सीएमा कडेन उलयलां. ऑनरेबल सीएम आमचो होम मिनिस्टर ताका सांगलां की असले हांगा आमी टॉलरेट करूंक दिवपाक जायना म्हणून. आनी सीएमानूय बी ताजेर एक्शन घेवपाक स्टार्ट केला. ताजेर FIR रजिस्टर जाला आनी हांवें पर्सनली सीएमाक सांगलां की हाजेर स्ट्रिक्टांतली स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय की फुडलो कोण जो हांगा अशें करपाक सोदता ताणें ताजे खातीर डिटरन्स आसपा जाय म्हणून. कित्याक आमच्या गोंयाचें सेक्युलर फॅब्रीक आसा ती डिस्टर्ब जावपा जायना. आज सगळे क्रिस्तांव भाव म्हजे भयणां म्हजी वोटर्स आसा हांगची ती खंय तरी दुखावल्या, बाकीच्या धर्माचे कोण तरी दुखावले आसतले. सो असल्यो गोश्टी करपाक जायना. हें एक डिटरन्स आसचें त्या खातीर हांवें ऑनरेबल सीएमाक सांगलां की जाता तितले बेगीन ताजेर एक्शन आनी कडक एक्शन जावचें म्हणून.